ही मिटींग जावपाचें कारण कितें की काल जे इन्सिडंट जाला न्हू, दुर्घटना जाली त्या संदर्भात काहीतरी आमी एक ठोस निर्णय घेवपाक जाय ह्या दृश्टीसून फक्त डिस्कशन जालां अशो गोष्टी परत हेजी पुनरावृत्ती जावच्यो न्हय म्हणून. आनी त्या खातीर आमी अशें ठरयलां एक मतान आमी देवस्थान कमिटी, विलेज पंचायत शिरगांव एज वेल एज हे आमचे कोण गव्हर्मेंट ऑफिसर की ते दिसा देव मनान येता पळय ते दिसा कोणाकूच मंदिरांत प्रवेश सुना. फक्त देवस्थानचे जे मानकरी आसा, चौगुले म्हणटात तांचे जे सेवेकरी आसा न्ही, जे देवा बरोबर आसा तांकांच मंदिरांत प्रवेश करपाक दितलो. आनी त्या खातीर कोणीच भाविकांनी हेची दखल घेवपाची, हे जे आमी संदर्भ दिला पळय हे कित्या खातीर तेचो विचार समजून घेवपाचो, उमजून घेवपाचो आनी कोणीच भाविकांनी येवपाची तस्ती घेवच्यो न्हय म्हणून. दुसरी गोश्ट आमी आयज फाल्यां आमी इन्स्ट्रक्शन दितले. आयज जी दुकानां ती थाटलेलीं आसा सबंद गांवांनी थाटलेलीं आसा, देवळाच्या परिसरांत जावं मुड्डेर पर्यंत जे इन्सिडंट जाला तेजे पर्यंत तळी पर्यंत जोणाचे सगळीं दुकानां काडपाचें त्या दुकानदारांक आवाहन करतले. आनी मामलेदाराक त्या संदर्भात आमी पत्र बरयल्लें आसा आनी तांकां सांगलेलें आसा, डिस्कशनूय जालें. आनी त्या नंतर आमी तांकां अशें सांगलें की ही दुकानां आसा ती ताबडतोब फाल्यां दनपार पर्यंत सगळीं दुकानां खाली काडची. की आमकां हेचे कित्याक एक म्हणजे दुखवटो आसा तो, म्हणजे कोण तरी कोणाचे तरी भाव भयण अशे आवय अशी गेल्ली आसा, आमकां त्या दुखान सहभागी आहा आनी अश्यो पुनरावृत्ती केन्ना परत जावच्यो न्हू ह्या दृश्टिकोनातून एक प्रिकॉशन आमी सगळ्या दुकानदारांक सांगतले की दुकानां सगळीं काडची. समजा येता कदाचित काडली ना तर पोलीस फोर्स घेवन कमिटी, पंचायत आनी सरकारी यंत्रणा हे काडटली. तशेंच तिसरी गोष्ट कितें आहा की आमी अशें आवाहन करता, अपील करता लोकांक आनी प्रार्थना करता की तेंच्यांनी इवन कौल प्रसादांक सुद्दां हांगासर गर्दी करच्यो न्हू. की आमची जी परंपरा आसा तितक्या पुरते देवकार्य केलें वयतलें आमच्या गांवांत हांगासर 5 दीस आसतले, 5 दीस पर्यंत आनी लिमिटेड म्हणजे घरच्या पुरतोच एक हें आसतलो. आनी त्या खातीर कोणीच भाविकांनी, श्रद्धाळू भक्तांनी, धोंडगणांनी शिरगांवान येवच्यो न्हू. आनी अशें आमी येवच्यो न्हू म्हणटा काय कोणाक तरी वायट दिसलें, आमकांय वायट दिसलें सांगपाक की अशें आमी केन्नाच सांगूंक ना. पळय हे फर्स्ट टायम सांगचें पडटा कित्याक की अशी घटना घडली, दुर्घटना घडली म्हणून आमकां सांगपाची पाळी आयली. आनी त्या खातीर आमी समस्त जाणांक, समस्त भक्तांक विनंती करता की आमकां सहकार्य करता. तुम्ही आता म्हटलं की फक्त चौगुले आसा तांकांच एंट्री आसा आनी ना चौगुले आनी चौगुले मानकरी न्ही आनी बाकीचे सेवेकरी आसता ते देवा बरोबरूच आसता. मागीर घाटवळ म्हणात, पाळणे म्हणात, भट म्हणात, हे आमच्या देवळी म्हणा ड्युटी घेवन हे सगळी ही टीम कशी आसा पळय न्हू तितकेच देवळान वयतले जे काम आसा ढोलकीवाले. कितल्यांक तुमी देवूळ बंद करता? कित्याक खुबशे भक्तगण सुद्दां पांय पडपाक येतालीं मांडायचा देवळान. कितें आसा देव मंदिरान गेले काय ना म्हणून काही तात्पुरते थोडक्यान हें आसा कितें हें आसा करपाचें. तेच्या पयलीं म्हणटा, तेच्या पयलीं जेन्ना भक्तगण पांय पडपाक येता देवळान पळय, आतां देवी मंदिरान वयच्या पयलीं तेच्या पयलीं दनपार पर्यंत आमी अलाव करतले लोकांक, मागीर आमी तांकां हें करतले नाका म्हणून.